गोंय सरकार ढळमळीत जाला. मुखेलमंत्री बरो नाशिल्ल्यान मंत्रीमंडळाच्यो बसकाय जायना. तातूंतच मंत्रीमंडळान दोन गट जाल्यात. एके वाटेन विजय सरदेसाय जाल्यार दुसरे वाटेन सुदीन ढवळीकर. भाजपाच्या मंत्री आनी आमदारां मदीं एकी ना. लोकांची कामाय जायनात. वचत थंय गोंयकारांक त्रास सोंसचो पडटा. हें सरकार आसून नासल्या सारकेंच आसा. सरकार हें लोकांनी वेंचून दिल्ल्या प्रतिनिधीचें आसता आनी तांचें काम लोकांची सेवा करप, लोकांचे प्रश्न सुटावे करप. मात भाजप आघाडी सरकाराक मात आपली खुर्ची सांबाळपाचें काम सोडल्यार हे जबाबदारी विसरल्यात. म्हूण हें सरकार बरखास्त करून गोंयांत वेंचणूक घेवची अशी मागणी करपी निवेदन गोंयची राज्यपाल मृदुला सिन्हाक शुक्रारा गोंय प्रदेश शिवसेनेन दिला. शिवसेनेन चवथीच्या पयलीं स्वाक्षरी मोहीम हातान घेतिल्ली, सिग्नेचर कॅम्पेन हातान घेतिल्ली, कारण प्रशासन हें पूर्णपणे ठप्प जाल्लें आसा. तेन्ना दोन मिनिस्टरूय हॉस्पिटलान आशिल्ले आनी चीफ मिनिस्टरूय बरो नाशिल्लो, तोय तेन्ना गोंया भायर आशिल्लो. तेन्ना ही कॅम्पेन आमी हातान घेतिल्ली. ताज्या उपरांत दोन मिनिस्टरांक काडून उडयल्ले आसा आनी ताज्या बदल्याक दुसऱ्या MLA ministry दिल्ली आसा. पुणून होय एका तरेन हे विक्षिप्त कितें तरी सरकारान चल्लां अशें आमकां दिसता, कारण स्वता मुख्यमंत्री जो इतलो बरो ना ताणें रेजिग्नेशन दिवंक ना, पुणून दुसरें जें बरें ना ताज्या मंत्रीमंडळांतलें ताका ताणें काडून उडयल्लें आसा आनी आपूण तो आपली जी पोजिशन आसा मुख्यमंत्र्याची ती तो घेवन तस्सो आसा. आनी म्हणून आमी तेन्नाच्यान जी सिग्नेचर कॅम्पेन चालू दवरिल्ली ती अजून मेरेन आमची चालू आशिल्ली आनी आमी माननीय राज्यपालां कडल्यान टायम मागिल्लो, वेळ मागून घेतिल्लो, अपॉयंटमेंट घेतिल्ली. आज तांणी आमकां अपॉयंटमेंट दिल्ली. आमी तांकां 5000 सया सकट निवेदन दिल्लें आसा की हें सरकार बरखास्त करचें आनी लोकांक परत एकदां चान्स दिवचो. जो अधिकार लोकांचो आसा तो अधिकार लोकांक दिवचो की त्या अधिकाराचो वापर करून जें सरकार जशें सरकार जाय, पूर्ण वेळ जशें सरकार आमकां मेळटलें तशें सरकार राज्यान दिवपा खातीर परत एकदां अधिकार लोकांक दिवचो, परत एकदां इलेक्शन घेवचें आनी हें सरकार बरखास्त करचें. कारण हाजेर म्हाका कितें आनी उपाय आसा असो दिसना, कारण चीफ मिनिस्टर आतां पळय हें आनी कितें चल्लां कळना की सगळे मंत्री जे आसा, सगळे मंत्रीमंडळ जे आसा तेय आतां थंय वचून करतात. फाल्यां हांव म्हणटा विधानसभाच उखलून व्हरा, ती कित्याक हांगा जाय तर? म्हणून अशा प्रकारचो जो प्रकार आसा, आमी ज्या ज्या लोकां कडेन गेले आनी जाणी जाणी हेजेर सयो केल्यो, एक मनीस गोंयान आमकां मेळूंक ना. हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की आमी गोंयभर वेगवेगळ्या वाठारांनी गेल्या, म्हापसा बाजारपेठेन गेल्या, सांखळे बाजारपेठेन गेल्या, बिचोले बाजारपट्टीन गेल्या आनी आमी ज्या ज्या व्यक्तीं कडेन थंय गेले आनी सही केल्या, एका सुद्दां व्यक्तीन आमकां ना सही दिना म्हणून सांगूंक ना. वयल्यान सगळ्यांनी असंतोश आमचे कडेन व्यक्त केला सरकारा बद्दल आनी प्रचंड अशी संताप आनी चीड सरकारा बद्दल लोकां मदीं आसा. आनी जर हांकां दिसता हे जे गव्हर्मेंट चल्लां, गव्हर्मेंट जें सद्याचें आसा तांकां जर दिसता आसत की आपूण आमी कितें करता तें लोकांक मान्य आसा, तर तांणी मुद्दम बरखास्त करची विधानसभा आनी इलेक्शन घेवचें. तांकां तांचें उत्तर मेळटलें की लोक कितले तांच्या सायडीन आसा आनी कितले असंतुश्ट आसा. आज जर आमी पळयत रस्त्यांची कामां अजून जावंक ना, अजून होणके तशें आसा. चवथी पयलीं करता म्हणून आश्वासन दिल्लें सुदीन ढवळीकारान, अजून मेरेन करूंक ना. उदकाचे प्रश्न, मागीर लायटीचो प्रश्न, अशे सगळ्या तरेचे विविध प्रश्न आसा आनी व्हडलो प्रश्न जो आसा तो अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न आसा. अजून नोकऱ्यो भायर काडिल्ल्यो ना. मायनिंगाचो प्रश्न आसा, तांकां ते झुलयत दवरता आनी अशा प्रकारचे सगळ्या प्रश्नांनी गोवा ग्रासलेलो आसा. म्हणून आमी राज्यपाल सौ मृदुला सिन्हाजी हांचे कडेन आमी मागला की हाजेर विचार करचो आनी जाता तितल्या बेगीन सरकार बरखास्त करचें आनी परत इलेक्शनां घेवची. ती म्हणलेले आपल्याक कंडिशन सद्या खबर आसा कितें आसा तें. ती म्हणटा की हय थोडेशे त्रास आसा म्हणटा, ती नाकारना, पुणून आपूण ताजेर विचार करता अशें तेणें आमकां सांगलां. आनी बाकीच्यो गजाली ती म्हणटा की आपूण पळयता, जे मिनिस्टर रस्त्यांचे बी आसा तेणें आमकां आश्वासन दिलां की आपूण ढवळीकाराक सांगता की रस्ते बेगींतल्या बेगीन कर अशें तेणें आमकां सांगलां.